सद्याक आमी एक अलार्मींग सिट्युएशन वास्कोच्यान रिपोर्ट करपाक हांगा वास्को पुलीस स्टेशनाचेर आयिल्ले आसा. आनी एक सद्याक आमी लोकांक सांगूंक सोदता की खंय तरी चोर आतां पुलीस जावन बायलांचें भांगर काडपाचो एक नवो प्रयास करून एक नवो स्कॅम घेवन आयिल्लो आसा. आनी काल जें आमकां इन्फॉर्मेशन आयलें, एक 75 वर्सांची बायल अनुसुया वेलिंगिरी ही रावपी चिखले, काल खंय मार्केटांतल्यान आपलें शॉपिंग करून ती चिखले आपले विद्या मंदीर घरा स्कुला कडेन तिचें घर आसा, ती थंय चलून वताली. इतल्यान खंय दोन लोक मोटरसायकलीन आयले आनी तांच्यांनी तिका सांगलें की आमी पुलीस आनी तूं इतलें भांगर घालून खंय भोंवता काय म्हणून. आनी तिणें तांच्यांनी तिका सांगलें की ती भांगर पयलीं काड म्हणून. तिच्या गळ्यान खंय एक मोटी चेन आशिल्ली आनी दोन कांकणां आसलीं. आनी जशें तिणें तें काडून काडपाक ती गेली, हे दोगांयनी खंय ती दोनी कांकणां आनी चेन घेवन ते थंयच्यान फरार जाले. आनी अशें कळून येता की अरावंड 1.80 लॅक्साचें भांगर ते बायलेचें विदीन सेकंड्स हे काडून खंय पुलीस म्हणून सांगून भायर सरले आनी थंयच्यान धांव मारली. आनी असोच सिमिलर प्रकार अशें आमकां आयकूंक येता सुत्रा कडेन की मडगांव आर्ले वाठारांत जाल्लो आसा. आनी खंय तरी हे प्रकार वाडत वाडपाचे एक संकेत आमकां सद्याक दिसून येता. So as a responsible channel from Prudent, आमी सगळ्यांक इन्फॉर्म करूंक सोदता, एस्पेशली बायलांक, की खंयी जरी तुमी चड भांगर घालून भोंवता आनी कोणी जरी पुलीस म्हणून समज तुमकां जरी मेळ्ळो जाल्यार you have to be extremely careful आनी केन्नाच कोणाक अशें बळी पडचें न्ही, कित्याक जायते लोक सद्याक अशे duplicate police, duplicate CID, duplicate RTO अशें जावन खंय तरी भांगर काडपाचो हो प्रकार वास्कोच्यान सुरू जाल्लो आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.